is not money, is not the riches of this world, but real prosperity or true prosperity is to serve you, your mission, and to serve others, to have a heart of a servant. आणि किरीत भाशेने लिसां बरी गिरेस्ताय खरें व्हडतेपण म्हणल्यार न्हय म्हजी गिरेस्ताय पूण दुसऱ्याची सेवा चाकरी करूं जे म्हजेशी कितें आसा तें दुसऱ्याक वांटूंक ही जाता क्रिस्ती गिरेस्ताय क्रिस्ती स्वभाव क्रिस्ती सोयीम क्रिस्ताचे सोयीम आमी दिवपी आदार करपी. Thank you for teaching us a very powerful truth, O Lord. हे चोड पृथ्वीर बोललेले सब तूं आमकां शिकयता म्हूण आमी that you gave Mother Mary the thing that is the word with which she served you every moment of her life. दिली तुवें बापा एक वस्त आंकवार मरयेक आनी ती वस्त जावन जाली तुजें उतर आनी हें उतर ही वस्त घेवन आख्या जिवितांत तिणें आपलें जिवीत भावार्थान उदेशी तुज्या उतराच्या भावार्था उदेशी संतोषान आनी शांतीन पूर्ण केलें. As we stand before you, O Lord, you have also blessed us with your word. जशें आमी तुज्या हाजीरपणा मुखार उबे आसा आमी तुका आर्गां दिता की तुवें आमकां तुज्या उतराच्या आशिर्वादान बोल्ल्यात. And this word is speaking back to us. आनी हे तुजें उतर आमचेशी पत्तून उगडापे करता उगडास करता उलयता. That the resources that you have given, we are never the owners of these resources, but we are only the stewards of this. तुझे उतर आमकां उगडास करता की जो वस्तू जी देणी तुवें आमकां दिल्या हें जिवीत तें तुवें आमकां दिलां तें फकत दुसऱ्यांक पासत भेटोवपाक दुसऱ्यांच्या चाकरी करपाक. Thank you for teaching us this truth, O Lord. हें सब तुवें आमकां शिकयलें म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Mother Mary served you. सायबीर मायन तुजी चाकरी केली. Giving her more and more so that she could serve you more. आनी ती जे तुवें कितें दिल्लें तें दुसऱ्यांक वाटीत रावली आनी हे भाशेन तुजी मदीक आनी मदीक नेटान सेवा चाकरी केली. Even though she was mother of your son, O Lord, yet she never abused the resources that were given to her, but she used it for your kingdom and for you. बापा जोरी ती आंकवार मारी तुज्या पुताची माय जाली तरी आसतना ती पडायेन भरोन तिणें तुज्या पुताचो दुरुपयोग करूंक ना फायदो काडूंक ना तिचे तुजो पूत तुज्या मळ्यांत वावर करता आसतना. Teach us, O Lord, to be selfless every day of our life. दिसान दीस आमकां एकूच शिकय दुनिया आमच्या दिसपटी जिवितांत आप स्वार्थीपण सोडून फकत चाकराचें काळीज करूंक. There were so many people in the wedding of Cana, जायतीं जाणां आसलीं त्या काना गांवांत आजारांत. but she was looking at the opportunity by which she could serve you. पूण तिचें ध्यान कोण आसलें चाकराच्या काळजाचे कशे भाशेन बापाची खुशी त्या काजराच्या घरांत करूंक. Father, you have placed me in a place where there are so many opportunities every day. Help me, O Lord, to renew my mind, that even I will look at opportunities to be a service to others like Mother Mary. बापा दिसा दिसपटी म्हज्या जिवितांत तूं तरेतरेचे सोयेक घालता ते भाशेन दिवंक म्हाका सोयेक आदार करूंक दुसऱ्यांक चाकराचे काळीज उजार करूंक दुसऱ्याच्या जिवितांत. Let me never be self-absorbed, but always look at you, Almighty God. दुनिया म्हाका जावंक जाय तुवें आख्खो वळकार आशेचो ह्या संवसाराच्या आशेचो पूण चाकरी करपाचो म्हाका जावंक जाय. Lord, my heart is always looking out for opportunities that will bring forth profit to me, and that has destroyed the vision, the mission, and the purpose that you have for my life. इतलो तेंप म्हजें विसंटन जायत आसा कित्याक म्हाका आतां कळोन आयला की म्हजो एकूच हेतू म्हजो फायदो कितें आसतलो म्हाका कशेंपण बरेंपण मेवतलें हांवें हें काम केल्यार अशें म्हजें देवाच्या राज्यांत चलता. Thank you, Almighty God, for this beautiful teaching. हें सोबीत शिकोवपाक पासत हांव तुका आर्गां दिता दुनिया. Thank you, Lord, for this beautiful anointing. ह्या भोव सोबीत
मागणे पासून आम्ही तुका आर्गां दिता. Thank you, Lord, for your power that is flowing within us, that has destroyed every selfishness in us. ही तुझी पवित्रात्म्याची पदवी जी आमचे भितर वस्ती करता ते वरवीं सगळ्या आपस्वार्थाचो द्वेष जाला, काबार जाला म्हणून आमी तुका आर्गां दिता. Thank you, Lord, for showing us that Mama was suffering from 30 years. She believed, mixed her faith, and the very next moment she was healed, O Lord. Even the swelling legs, the swelling disappeared. ही आमची माय जी येयलेली हिंगा उबी रावन 30 वर्सां ती त्रासाक सांपडलेली, सांड्याचे दूख तिका जाताले, कांयच न्ही करून तिणें तुज्या उतरांत सांपडोन तुजो भावार्थान आपलो भावार्थ उजार केलो आनी कांयच न्ही करून तिका ते पेकोवणी तयार करून दिली. ती आमी तुजे पासून आमी तुका आर्गां दिता. I love you, my God. You are truly the God of hope. देवा दुनिया हांव तुका आर्गां दिता. तूं खऱ्यांनीच जावन आसा बऱ्या फुडाराची आशा दिता तो देव. And you are the God of hope now. आनी तूं बऱ्या फुडाराचो देव आतां आमकां ह्या वेळार. Thank you, Lord, that you have turned our hopelessness into a beautiful new hope. आमचे निराशीपण, आमची दुर्दशा तुवें आशेक आनी बऱ्या भरवशान भरल्या म्हणून. Lord, we can understand a mother who has suffered for 30 years, there will be no hope, because when hope deferred, it brings destruction of faith. 30 वर्सां तुवें पडोन आशा जालोली, निराशी, दुर्दशा जालोली, पूण तरी आसतना जेन्ना तिका कळ्ळें आमचो देव आशे दिता तसलो देव, आशा बऱ्या फुडारान भरलेलो आशेचो देव म्हूण, तेन्ना तिणें तिचें मन बदललें आनी तिका पेकोवणी तयार जाली. Today we believe, O Lord, everybody seated here have changed their mind to focus from their problem, to focus on your word that will not only bring the hope but also the faith to bring these things into manifestation. बापा ह्या वेळार आमी तुका आर्गां दिता जी आमी सगळीं हाचेर जाल्लीं आसात. आमी आमची मनां बदलल्यात पूण जे कितें त्रास कश्ट आमी नियाळटालीं, चित्रायतालीं, पितारतालीं, जी दुर्दशाचो फुडार आमी चिंततालीं तो आमी बदलला आनी तुज्या तुज्या उतरा प्रमाणे, तुज्या भासावणी प्रमाणे आमच्यो आशा आमी केल्यात आनी त्यो आमकां मेळोन येवं म्हूण आमी सत मानतात. Please forgive us, O Father, because we always blame you for not answering our prayer. But today you have shown us the moment we start believing and keep the switch on of faith, supernatural things manifest in our life. बापा आमी तुका आमकां आमची चूक मागता. आमची कितें भाशेन चूक जाली, आमी जायते फावटी चिंतलें की देवा तूं आमकां बरो करिना म्हणून. कितले फावटी आमी मागतालीं पूण आमी बरी जायनासलीं, आमकां दिसतालें तूं आमकां बरी करिना म्हणून. पूण आयज आमकां कळोन येयलें की तो आमचो भावार्थ आमी मिसळ करूंक जाय म्हणून तुजे भासावणेंत आनी हे भाशेन आमची भलायकी आमी घेवंक जाय म्हणून. Thank you so much, Father. हो व्हडल्या देवा आर्गां तुका. Thank you for making us understand this beautiful truth in the most easy way. आमचो भावार्थ थोड्याच वेळात ऑन करूंक उपकारो ना, पूण आमचो भावार्थ जे भाशेन सायबीण मायंड आख्ख्या जिवितांत ऑन करूनच दवरलो. भासावणी आयकून आज गोडव्याची जी तुवें पाठयलेली ती तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत भावार्थ ऑन ऑफ करूंक फावना, पूण आख्खो वगत ऑनूच दवरूंक जाय म्हूण हो खूब तुवें आमकां शिकयलो म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. We love you, Father. आमी तुजो मोग करता बाबा. We love you, Jesus. जेजू आमी तुजो मोग करता. We love you, Holy Spirit. पवित्रात्मे आमी तुजो मोग करता. We love you, O precious Mother Mary. ओ सायबीण माय आमी तुजो मोग करता. In Jesus' name. जेजू क्रिस्ताचे नांवान. Amen. आमेन. Can we give the Lord a big hand of praise? आपले लोकांना बाबा तुझा नाम बोलून करता येईल. आपले Hallelujah. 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 How many of you now have hope? Hello, how many of you now have hope? कितल्या जाणांक आतां फुडाराची आशा जाल्ली आसा.
जी निराशी जाल्ली ती म्हाजी करीत पाहिजे. जी कोण निराशी जाल्ली, जी कोणाची दुर्दशा जाल्ली, ते कितल्या जाणांक आतां आशा मेवल्या फुडाराची. Come on, lift your hands up. हात वयर काढा. Wow. And do not allow the devil to kill this hope. आणि जी आशा देवाच्या उतराप्रमाणे तुम्ही केल्या ती देवचाराक सोपय मारून काढून उडोवंक दिनाका. Children, everybody, come, come, come. Come on. for the exams. Praise God. So all the children who are there, we request you to please come up. So many, so many. Come, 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 come. Any more children? Come. आणि भुरगीं आसात उरल्यान कुशीक खंय बसलेली आहात. Really, God bless you for you parents for bringing your children to listen to God's word. You can bring. If the baby is not coming, you can come up. I said, God bless you parents for bringing your children to the house of God to listen to the word of God. चोड देवाची बेसामां तुमकां आवय बापायन साडी निर्णय केलो आपल्या भुरग्याकूय देवाच्या उतर आयकोंक घेवन येवपाक. These are the data plans, and when they get fed with the word of God and the foundation becomes the word of God,
They are going to be like trees planted by the rivers of living water. Their leaves shall never dry, and they shall bring forth fruit in due season. जे भाशेन बँकांत पैसे घालतात ते एका टायमार वाडपाक तेच भाशेन भुरग्यांक देवाचे मुद्रा काडप म्हणल्यार एक इन्व्हेस्टमेंट करप बँकांत पैसे घायलोले पाहिजे जे तुम्ही भुरग्यांक हाडून देवाचे उतर इतले आदींच फुडें शिकयतात तेन्ना भुरगीं जातात ती झाडां जी थोडाय देगेच्या नदीचे किनारेर लायलेल्या झाडां परी तेंची पानां सुकनात वेळाच्या वेळा काळाच्या काळाक ती फळां दित असतात तसली भुरगीं तुमची जातली. The Bible says there were children like Samuel when they were small. The Lord spoke to them, and when that same Samuel grew up, he became a great prophet to the nations. Praise the Lord. Praise the Lord. Jeremiah was a young youth when the Lord spoke to him, and he became a great prophet to the Lord. Jeremiah सुकलो भुरगो आसलो जेन्ना देव ताचेशी उलयलो आनी तो जालो देवाचें उतर आयकून व्हडलो प्रवादी. So praise God. Behind me, please welcome the great mighty men and women of God, the children of God. आमच्या फाटल्यान उबे आसात फुडाराचे न्हय पॉलिटिशियन फुडाराचे देवाचे राजा आनी राणी हो प्रवादी देवाच्या राजाचे. Come on, shout it out. Come on, come on. Hallelujah. Hallelujah. There are so many examples in the Bible that when God's Spirit came on ordinary people, they were no longer ordinary because they were doing supernatural things. Because God's power is super, you are natural, and when the super enters you, you begin to do supernatural things. We are all natural. आमी सगळीं मनशां सोयबाची संवसारांत. But because of the fall, we have become natural. ह्या आदामाच्या पातकाक लागून आमी संवसारांत नॅचरल जाल्या सोयबाची जाल्या But when you संवसाराची. get up from your seat and you come here by faith, you have mixed your faith and you are standing here. पूण संवसारांतली आसता तेन्ना आमी निर्णय करतात संवसारांतली भायर सरोन संवसाराच्या अकावंटीन भायर सरोन ह्या जाग्याचेर देवाचें उतर आयकप आनी खेरीत भाशेन भुरग्यां भाशेन वयर येवपाक. And now that they have come, they have mixed their faith. आनी आतां तेणी हे भाशेन वयर येवन तांचो भावार्थ देवाच्या आपोवण्यांत मिस्तुरात केला. And now when God looks at their faith, they receive the power from above. आनी जेन्ना आतां देव तांचो भावार्थ पळयता आवय भावार्थान ती मुखार सरलेली आहात देव तांकां आपलो आशिर्वाद दिता. And this power is super. हो देव तांकां पळोवन तांचो भावार्थ तांचे भितर पदवी घालता आनी ही पदवी स्वयंभा व्हडली पदवी. So when the super enters into the natural, the person is no longer natural, he begins to become supernatural, and wherever he goes, supernatural things follows him because the super is in them. सो संवसाराची मनशां जेन्ना येवजितात देवाशी वचपाक देवाचें उतर सोद मानपाक तेन्ना सर्गीची पदवी संवसाराक मनशांचेर देंवता आनी तांकां सुपरमॅन करता सुपर नॅचरल करता स्वयंभा व्हडली मनशां करता राजा आनी राणी करता. And that is why you look into the Bible when Jesus chose, he chose simple fishermen. But praise be to God, those fishermen made such an impact that they are dead and gone. 2000 years plus have gone by. But praise God, what work they have done, it can never be erased for all eternity because of the supernatural power of God. Because of the supernatural power of God. पवित्र पुस्तकांत जर आमी पळयल्यार देवान उजार केल्या साद्या मनशांक संवसारांतल्या मनशांक आनी आपली पदवी दिल्या आनी आपले पदवे वरवीं तांच्या जिवितांत स्वयंभा व्हडली कामां करून घेतलेली आसात. So shall we close our eyes and bless these children? आमी आमचे हात वयर काडून ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद मागुया. I want you to stretch your hands towards this great mighty men and women of God. ही फुडाराची व्हडली देवाची भुरगीं देवाचे प्रवादी देवाचे राजा आनी राणी ह्या उबी आसात. तुमचे दोळे बंद करात. Please close your eyes and hold your
करात आणि तुमच्या एकामेकाचो शेजाऱ्याचो हात धरात काय हातीक धर because we are united in Christ Jesus. कित्याक आमी सगळीं क्रिस्ता बराबर सांगातान एकवटल्यान. Father, we thank you in a very special way for this wonderful children. बापा आमी खरीच भाशेन कारगा दिता ह्या सोबीत तुज्या भुरग्यां पासून. And each and every child made that act of faith to get up from their seat and come right here to receive you. आणि खरीच भाशेन ह्या भुरग्यांनी निर्णय केलो आपल्या वस्तूंनी येवन फुडें हे देवाचे आशिर्वादान व्हरपाक. There are so many children who have not come. जायतीं भुरगीं आमचीं आसात जीं येवंक पावंक नात. So many children who are back home watching on the cable TV. थोडी भुरगीं केबलाचेर सान उमेदीन पळयतात देवाचें उतर. But by faith, O Lord, we believe that they are all standing and they are standing in front of you asking for your grace. आनी आमचो भावार्थ आमकां सांगता की ही भुरगीं उबीं आसात तेच भाशेन जीं कितें कोण येवंक नात पळयतात टीव्हीचेर तीं उबीं आसात म्हूण तिका आनी तुज्या आशिर्वादाक आशेतात. Lord, your word declares of great children in the Bible. तुजी उतर परगट करता व्हडल्या व्हडल्या भुरग्यां बद्दल. Your mighty power came upon them. तुजी भोव व्हडली पदवी तुज्या भुरग्यांचेर तुवें देंवयली. They were no longer ordinary, but they became supernatural. आनी ती संवसारीक अशी उरोंक नात पूण ती स्वयंपाक व्हडली भुरगीं जाली. Lord, they were victorious wherever they went. ती जंय थंय गेली ती जैतिवंत जाली. And they were always in fellowship with you. आनी ती सदांच तुजे सांगाता संबंध जोडटाली. Lord Jesus, we thank you that you are the good shepherd of all these children. दुनिया जेजू तूं ह्या भुरग्यांचो बरो गुमडी म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. These are your sheep, they hear your voice and they follow you. ह्यो जावन आसात तुज्यो शेळयो ती तुजो ताळो आयकतात आनी तुजोच पाटलाव करतात म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Lord, you have put your desires in their heart. दुनिया तुजे आवडे ते तांच्या काळजांत घातल्यात म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. At this very moment we believe, O Lord, that you are touching their mind and restoring their mind and helping them to renew their mind. ह्याच वेळाचेर तूं तांच्या मनांत हात लायता तांची चिंतना बदलता आनी तुजी जाणवाय तांचे भितर घालता म्हूण आमी तुका. Lord, we thank you that by faith we believe that you are filling them with your wisdom, knowledge and understanding. दुनिया भावार्थान आमी सोत मानता तुजी जाणवाय आनी तुजी ओळख तांचे भितर तूं ह्या वेळार घालता म्हूण. Father, we thank you that by the power of your Spirit, by the power of your word, and in the name of Jesus, you are leading them from glory to glory, from faith to faith, to green pastures. बापा आमी तुका आर्गां दिता तुज्या ओतम्याचे पदवेन आनी तुज्या उतराचे पदवेन तूं तांकां तांच्या फुडाराचो वाट दाखयता आनी परसोळीत फुडारांत तांकां पावयता म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Lord, we can see them walking in faith, moved by your Spirit and living by the word of God. बापा आमी भावार्थान पळयतात ती तुज्या भावार्थाचे वस्तूंनी चलतात म्हूण आनी व्हड ती मनशां जाल्यात म्हूण संवसारांत. Father, we thank you by the power of your Spirit, you have anointed them with the academic anointing. आनी तुज्या ओतम्याचे पदवेन तुवें तांकां शिक्षणीक गिन्यान दिलां म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Lord, no subject is difficult for them and they shall fear nothing. शिकप तांकां तुवें सोंपें करून उडयलां आनी कांयच तांकां अडचण ना तांच्या शिकपाक म्हूण आमी तुका आर्गां दिता दुनिया. No depressing thought or oppression shall come near you them because you are with them. कसल्याय चिंतनाचो भार ती घेवन वचची ना कांयच तांकां आडकोळ आनी आडमेळ जावची ना कित्याक तूं तांच्या सांगाता आसा दुनिया. Lord, the pressure of the exams will not lead them into fear. आनी जे परीक्षेचो जो परीक्षा जी आसा ताचो दबाव तांचेर पडचो ना म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Because we believe, O Lord, you are with them, your word is with them, your Spirit is guiding them. कित्याक आमी जाणा तुजें उतर तांचे सांगाता आसा तुजो ओतमो तांकां फुडें व्हरता. Lord, we thank you that you have anointed them with a wonderful mind of Christ that they can remember everything that they are studying. बापा क्रिस्ताचें मन तांकां मेवलां ह्या वेळार आनी तूं तांकां शिकयता म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Father, we thank you that you have taken away every kind of distraction out of their lives so that they can concentrate on their studies. सगळ्यो तरेच्यो ज्यो आडमेळी आडकोळ्यो ज्यो येतात तांकां त्यो तुवें काडून तांच्या जिवितांतल्यो उडयल्यात म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Father, we thank you for your fresh anointing
that has come upon them. ही नवी पदवी आत्मिक पदवी जी तुवें बोल्ल्या आत्मिक मागणेन बोल्ल्या आमी तुका आर्गां दिता म्हणया. Lord, from now on we can see that their answer paper is filled with all right answers, and they are able to finish the paper and attempt all the questions and write all the right answers, and they are able to finish the exam before time. आणि बापा आमी तुका आर्गां दिता तांचो एग्जामीक तांचो पेपर जो बरयल्लो आसा ती सगळी पेपराचेर आन्सरां जी बरयल्यात ती सगळी करेक्ट आसात आनी तांकां बरे मार्क्स पडल्यात म्हूण बापा आमी तुका आर्गां दिता. Lord, we thank you that only by the power of your Spirit they are always on the top, never at the bottom. दुनियान तुज्या आत्म्याचे पदवेन ही आमची भुरगीं सगळीं अदीक आनी अदीक वयल्या पावंड्यार आसात आनी न्हय खाला. We declare, O Lord, they are the head and never the tail. आमी सगळ्याक बरोबर करतात ही आमची भुरगीं जावन आसात वयर मस्तक आनी न्हय शेपड्यो. Lord, we thank you that your light is shining in them, and wherever they go, your light shines around them. आनी बापा आमी तुका आर्गां दिता की तुजो उजवाड तुजो प्रकाश तांचेर फाकला आनी थंय ती वेतात थंय प्रकाश ती तुजो घेवन वेतात आनी सगळो काळोख नपयत जाता म्हणटा. We thank you, Lord, that your presence has brought good health in their life and a long healthy anointed life. आनी बापा तुजें आजीरपण तांचेशी आसा आनी हे तुज्या आजीरपणाक लागून ती बरे भलायकेन बोल्ल्यात आनी लांब आवकान जियेतात म्हणून. Father, in the name of Jesus, we cancel and destroy every work of the devil in their life. बापा देवचाराच्या सगळ्यो आडगां तांच्या जिवितांतल्यो आमी मोडून तोडून उडयतात. Father, we thank you that your feathers have covered them and your mighty protection is upon them. बापा तुवें तांकां सगळ्यांक तुज्या पाखड्या घालाली पयल्यात आनी हे भाशेन तुवें तांकां सुरक्षेन दवरल्यात. When they were born, they were craving for their mother's milk. In the same way, you have put that desire in them that they are craving for your love and for your word and for your spirit. जेन्ना ती सुपुल्ली जल्मलोली तेन्ना ती मायेच्या दुधाक आशेताली तेच भाशेन ती आतां तुज्या उतराक आशेतात म्हूण बापा आमी तुका आर्गां दिता. Father, we can see them growing stronger and stronger by the power of your word and by the power of your spirit. बापा तुज्या उतराचे दूध कशें पिवन ती अदीक आनी अदीक घोटायेन आनी भावार्थान वाडटात आनी चडटात. And every day of their life is a testimony and they are giving glory to you. आनी बापा तांच्या जिवितांत खुणा आनी मिलाग्र्यो आनी अजापां जातात आनी ती तुका महिमा आनी वंदन दितात. Father God, we declare them as a blessing to the nations. बापा आमी परवड करता ही आमची भुरगीं जावन आसात बेसांव आख्ख्या राष्ट्रांत. We bless them, Almighty God. आमी आशिर्वाद दिता बापा तांकां And we believe, O Lord, आनी आमी सोत मानता बापा in the name of Jesus, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान these children are all a blessing to the nation. ही सगळीं भुरगीं राष्ट्रांत बेसांव जाल्लीं आसा. We thank you and we praise you आमी तुका आर्गां दिता आनी वखाणटा बापा for blessing them, Almighty God. तांचेर तुवें आशिर्वाद घातला म्हणून In the name of Jesus. जेजू क्रिस्ताचे नांवान. Amen. आमेन. Amen. आमेन. Amen. आमेन. आमेन. Praise the Lord. Children say amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you. Lovely blessings on the